दिसाचे सुरवातेक गीत गाऊया 826 सोगली आमी एकठांय जाऊया पेज नंबर 13 826 पेज नंबर 13 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू मोगाच्या इश्टानो आज ग्वादालूप सायबिणीच्या नोवेनाक 8वो दीस जेन्ना एक कुटुंब एकवटान जियेता तेन्ना आमकां तांचे मोदें मनीसपण दिसून येता ती एकामेकाक समजून आपले कुटुंबीक बांदपास गोट दवरतात आनी अशे तरेन ती बरी कुटुंबीक मनशां जातात तर हीच चिंतना मनान दवरून मारये भाशेन कुटुंबीक मनशां जावन जेजूच्या गोवाय जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत आमकां जेजूची कृपा खोतखोत्यान मागुया. बाबा भयणानो, आतांच ब्रदरान आयच्या दिसाचो समारंभ आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. मारये भाशेन जेजूक जल्माक हाडूंक आमच्या कुटुंबांत एक व्हड आव्हान, एक व्हड चॅलेंज, ती चॅलेंज मानून घेवन आयच्या दिसा ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना आमकां कृपा आनी उर्बा आनी बोड मागुया. आयचे मिसाचें बलिदान भेटयता आवेलोनियन डायस आनी सेवेरीन पौल आमाराल. आज 25 वर्सां लग्नाची तांची. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घातला. ह्या पासत ती देवाक वाखाणटात, देवाक दिन वाचतात आनी देवा लागीं आपल्या कुटुंबाचें जिवीत जेजू सारकेलें कोर म्हूण ती मागतात. आमी तांचे पासत मागुया. आयच्या दिसा सबस्तियाना कुना, लोरेटा, रुजारिया सांताना कुना आपलोय वाडदीस समारंभतात. दोनी देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आयच्या दिसा एडवीन आनी आर्कांजला दियागेर आपलो लग्नाचो दीस पाळटात. दोनी देवान ह्याय कुटुंबाक बरेपणान दिवं, आशिर्वादान भरूं आनी तांची चिंतलेलीं कामां दोनयान शाती पावूं म्हूण आमी मागुया. आयच्या दिसा जायत्या जाणांचो लग्न समारंभ आसा. तांकांय दोनया देवाचें आदीन करुया आनी तांचो एक वोट मजबूत कर म्हूण मागुया. जायत्या जाणांनी आपणा पासत माग म्हूण सांगलां. उदी करून पिडयेंत आसात, तांचो उगडास करुया आनी दोनया देवाची काकूट हे भाशेन तांकां मागून पेकोवणी फाव कर म्हूण तांकां मागुया. आनी सगली आमच्यो गरजो, आमची मागणी देवा मुखार घालून ह्या बलिदानांत वांटो घेतना कुटुंबाची वांगडी कशी आमी बोलेपणान, मोगान, मानान एकामेकाक बोगसणे दिवन जोगनान देखून मोगाड बापाची
आनी एकामेकाचे आमी बोगसणे मागुया. काकूत मोशीखोर, काकूत मोशीखोर, साईबा. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बुगसूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया, तुजी गरज तुजे मागणे जेजूक कोडय. आमचे भाव भयणां परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत वावर करतात, तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान मागुया. सर्वेस्वर आमच्या देवा, तुजी चाकरी करूंक आमकां फावना आनी आमच्या गुन्यांवांकूय लागून आमी खंतीन भरल्या. तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सर्वंडाराच्या येण्यान आमची काळजां तुज्या संतोसान बोर आनी फावो ते परी तुजी चाकरी करूंक आमकां सगल्यांक कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सोबें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवो चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. जाकोबान आपल्या पुतांक आपूण सांगले, जाकोबाच्या पुतानो, म्हजे बोनवटी एकठांय जायात आनी चीट दिवन आयकात. तुमच्या बापा इस्रायलाचे चीट दिवन आयकात. जुदा तुजे भाव तुजी स्तुती कोत्तले. तुज्या दुस्मानाचे गोमटी तूं दोतोलोय. तुज्या बापायचे पूत तुका नमस्कार कोत्तले. जुदा एक शिनवाचो पेटो. म्हज्या पुता शिकार करून तूं पोत्तून आयला. शिनवा भाशेन वो एके शिवी भाशेन. दिवयो मोडून जमनीर सोंपोतूं. तो उडकोड्या बसला. कोण ताका उतोयतलो? योनाचो आसा तो यो पोरी. जुदाच्या हातांतली बेटकाती. कोण काडून घेवचो ना, तशेंच ताचेर जांगा मोडटलो. पोदवेचो दांडो. कित्याक ती पोदवी ताचीच आनी सगल्यो परजा ताच्यो आज्ञा पाळटले. देवाचे उतर हे कर. जबाब. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सुरवंडार येतलो तेन्ना प्रामाणिकपण आनी शांती वस्तली. देवा राजाक तुजे शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत कोरचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्यायंती. तुजे पोजेची मोनसबी कोत्तलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब. सुरवंडार येतलो तेन्ना प्रामाणिकपण आनी शांती वस्तली. पर्वतांचेर लोकांक शांती उपजू. दोंगरांचेर तांकां नियानीत मेळू. नितीन तो दुर्बलांक राखून आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारून. जबाब. सुरवंडार येतलो तेन्ना प्रामाणिकपण आनी शांती वस्तली. उद्गाराक सोबली उबी रावया.
Balcón la letra, solves por el sur, solves por el sur, solves por el sur, soy, soy. Solves por el sur, solves por el sur, solves por el sur, soy, soy. सोर्वेस पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मातेवा पोर मोडे जेजू क्रिस्ताचे शोह पोर्तोमा oi matuka somia जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी आब्रामाचो पूत ही ताची पिळगा. अब्राहमाक जल्मलो इजाक, इजाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मलो जुदा आनी ताचे भाव. जुदाक जल्मले पेरेज आनी जारा, हांची आवय तामार. पेरेजाक जल्मलो हेर्जोन, हेर्जोनाक जल्मलो आरोन, आरामाक जल्मलो आमिनाबाद, आमिनादाबाक जल्मलो नाशोन, नाशोनाक जल्मलो सालमोन, सालमोनाक जल्मलो बोआज, ताची आवय राहाब. बोआजाक जल्मलो ओबेद, हाची आवय रूथ. ओबेदाक जल्मलो जेसे आनी जेसेक जल्मलो दावीद राजा. दाविदाक जल्मलो सालोमाव, हाची आवय उर्याची पोतीन. सलोमाक जल्मलो राबोम, राबोमाक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो जोजफात, जोजफाताक जल्मलो जोराम, जोरामाक जल्मलो ओजियास, ओजियासाक जल्मलो जोताना, जोतामाक जल्मलो आगाज, आखाजाक जल्मलो हेजियास, हेजियासाक जल्मलो मानासे, मानासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास आनी जोसियासाक जल्मलो जोकियास आनी ताचे भाव. ह्या काळार इस्रायल पोरचेक बाबिलोनांत निर्वाशी करून व्हेली. बाबिलोनाच्या पोरदेसा उपरांत जेकेस्याक जल्मलो सालातेल, सालातेक जल्मलो जेरोबायत, जेरोबायेक जल्मलो अबुईद, अबुईदाक जल्मलो एकलाइम, एकलाइमाक जल्मलो आमोर, आजोराक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो आकीम, आकीमाक जल्मलो इलियाद, इलियादाक जल्मलो एलियाजार, एलियाजाराक जल्मलो माथान, माथानाक जल्मलो जाकोब आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे मारयेचो पोती. हिका क्रिस्त म्हणटात, तो जेजू जल्मलो. अशें आसता सगळें मेळून अब्रामाक तावन दाविदा मेरेन आसल्यो 14 पिळगा. दाविदाक तावन बाबिलोनाच्या पोरदेसा मेरेन आनीक 14 आनी ह्या पोरदेसा तावन क्रिस्त मेरेन आनीक 14. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Wakamiduga Krista अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, मारये भाशेन कुटुंबाची वांगडी जावन जेजूक गोवाय दिवया. सगळ्यांक आमकां भुरग्यांक, तरणाट्यांक, आवय बापायंक देवान उलो केला की जेजूचे गोवाय जावंक. आनी बागेवन मातयो कितें भाशेन आयचें शुभ वर्तमान 40 पिणका आमच्या दोळ्या मुखार हो इतिहास दवरता. ताचें शुभ वर्तमान भाव भयणानो ताणें जुदेवांक बरयलें आनी जुदेवांक बरोवन सुरवात ह्या ताच्या पुस्तकाची, मातेवाची जेनियोलॉजी ऑफ जिजस
जेजूच्यो पिणगा आतांच आमी शुभ वर्तमानांत आयकलां तें ताणें आमकां बरोवन दवरलां. दाविदाचो पूत, अब्रामाचो पूत, आनी होच पूत एका कुटुंबांत जल्मला म्हूण आमकां सांगून दिलां. ह्या खातीर आमी सगल्यांनी जेजूक आमच्या काळजाच्या घरांत स्विकार दिवंक, काळजाच्या गोठ्यांत येवकार दिवंक आमी वावर करूंक जाय आनी ताचे गवाय जावंक देव आमकां उलो मारता. भाव भयणानो, देवाचो पूत तो आनी जेजू भायलो न्हय, आमच्याच कुटुंबांतलो, आमचेच भाशेन भुरगो तो. आनी हो भुरगो मारयेक आनी जुजेच्या कुटुंबांत ताणें जल्म घेतलो. फामील आसप म्हळ्यार भाव भयणानो आमकां एक व्हडलें भाग. आनी ह्या खातीर थोडे फावटी थोड्यांक हें समजना, कुटुंबाचें व्हडतेपण समजना. कुटुंब म्हणल्यार एक व्हड धाडजोणें आमकां तें देवान फावो केल्लें आसा. आनी ह्या खातीर वॉल कॅन मेक अ हावस बट फॅमिली कॅन मेक अ होम, मेक्स ए होम. आमच्यो उंट्यो एके भाशेन आमचो घर करतात पूण घराबो घडूंक जायना. बाबा भयणानो, अशें आसतना आमचें कुटुंब जावन आसा एक आमकां आयडेंटिटी, आमकां एक व्हडतेपण की आमच्या कुटुंबांतल्यान दुसऱ्यांक गोवायकी दिवंक देव आमकां जण एकल्याक आपयता. आमी ल्हान आसतना आमकां अदी करून हांव सेमिनारीन परतो आयलो म्हणटकूच जायतीं जाणटीं म्हजे लागीं विचारतालीं. हांव खंय गेलो जाल्यार, तांगेर गेलो जाल्यार विचारतालीं, तूं कोणाचो पूत? हांव व्हडा अभिमानान सांगतालो, हांव आगुस्तिनाचो आनी आनाल्याचो पूत. मागीर अदीक जाणटीं आसात तीं विचारतालीं, तुज्या शापायचें नांव कितें? आनी हांव व्हडा अभिमानान सांगतालो, आलेशो ताचें नांव. हे भाशेन भाव भयणानो, आमच्या फाटल्या जिवितांतले जे कोण आमचे वडील आसात तांची ओळख घेवन हो भुरगो कसलो उतरतलो अशेंय जायते फावटी ह्या जाणटेल्यांच्या मनांत आसता. ह्या खातीर भाव भयणानो, जायतीं आड नांवां जेजूच्या काळार अदी करून ह्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. आमगेरूय आड नांवां आसात आनी जायत्या आड नांवां अशीं आसात. तांकां चोरांगेर म्हणटात, कोणाक पिशांगेर म्हणटात, कित्याक त्या घरांत एका दिसा एका भाटकाराचे नाल्ल चोरलो देखून तो चोर जालो. तांगेर पिसो आसलो म्हणटकूच तांगेर पिशांगेर हें नांव उरलें. आमगेर जेन्ना हांवें पांय लागीं विचारलें आमगेर कितें म्हणटात, आनी तेन्ना म्हणूंक लागलो रुंबा, डांस. तो म्हजें तितीन नाचपाक एकदम बरें आसलेलें. ह्या खातीर रुंबा म्हूण हें आमच्या कुटुंबांत नांव घातलें. हांवें कित्याक सांगता भाव भयणानो, थोडे फावटी बरें आसा आनी वायट कुटुंबांत आसा. सगळेच कुटुंब परफेक्ट नात. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत भाव भयणानो, थोड्या बायलांची आमकां नांवां मेळटात. तांचो स्वभाव बरो न्हय. तामार, राहाब, रूथ आनी बेतशेबा ताणें अविस्वाशीपणान आपलें जिवीत सारलें. देवाक ती जायते फावटी जुदेवांच्या देवाक ती भोसून आसलेलीं. तांकां एके भाशेन मायग्रंट्स म्हूण नांव पडलेलें. आमी आतां म्हणटात घांटी ती. हे भाशेन तांकां हें नांव आसलेलें. म्हणटच ह्या कुटुंबांत, आमच्या ह्या जेजूच्या कुटुंबांत सगळेंच बरेंपण आसलेलें, थोडीं मनशां वायट आसलेलीं. आमच्याय कुटुंबांनी अशेंच आसा. एकटोपण ब्लॅक शीप आमच्या कुटुंबांत आसा. पूण जायते फावटी आमी भायल्यान घोडी दाखयना, पूण भितरल्यान आमी सोंसता. कित्याक आमच्या कुटुंबांत एक काळोख आसा, एक खोत आसा, एक वायट आसा आनी तें सोबे माजार आमी दाखोवंक सोदिना. भाव भयणानो, असल्यांत कुटुंबांत जेजू जल्मलो. जशें हांवें म्हळां, सगळेच कुटुंब परफेक्ट नात, पूण जेजून आपलो कुटुंब एके भाशेन व्हडल्या दर्जार कसो पावयलो. भाव भयणानो, आमकां हें एके भाशेन वाचूंक मेळटा. देर इज ए सेंट हिडन इन एवरी सिनर अँड ए सिनर इन एवरी सेंट.
भाव भयणानो, एका भाग्यवंताच्या जिवितान इल्लेंचें तरी पातोक आसा आनी एका पातक्याच्या जिवितान इल्लेंचें तरी भाग्यवंतपण आसा अशें म्हणलेलें आसा. आनी हें जावन आसा भाव भयणानो सोत. हें ओळखून घेता, हें आपूण आपलायता, आपल्या जिवितान तें मानून घेता की आपले कुटुंब सारके नात, पूण नेटान देवाच्या बोडान आपले कुटुंब चलोवंक वावर करतात आनी गोवायकी दिवंक सोदतात. तांकां सलाम. भाव भयणानो, आमचे कुटुंब जायते फावटी निराशेपणान बुडलेले आसात. कित्याक काडींक कोता आमच्याच भुरग्यांनी आमच्या आवय बापायक एके भाशेन धोपको दिलोलो आसा, काळीज फोडलेलें आसा, सोंसूंक जायना जालोलो तेन्ना मेल्यार उदीक बरें अशें जायते फावटी आमच्याच भुरग्यांक आमी शिराप घातल्यात. भाव भयणानो, शिराप बरो न्हय. पुजडीं उतरां आमच्या भुरग्यांक दिवपूय सारकें न्हय. आनी ह्या खातीर मागता, हात जोडून मागता, तुमच्या भुरग्यांक पुजडीं उतरां उलयनाकात, शिराप घालिनाकात. कित्याक आवय बापायचो शिराप बरो न्हय. केदेंय व्हड पातोक भुरग्यांचें जावं तांकां बोगसणें दिवचें. भाव भयणानो, आमचो पाप सायब फ्रांसीस जायतें तो शिकयता आनी अदी करून आमच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक, आवय बापायक आनी आयच्या दिसा अदी करून आमच्या भुरग्यांक तो देख दिता उतरां वापरपाची. आमचीं उतरां कसलीं जातात काय? बुरशीं. तो म्हणटा, तुमचीं उतरां प्लीज, सॉरी, थँक्यू, हीं उतरां आमच्या कुटुंबांनी, भुरग्यांनी तशेंच वाडलेल्यांनी ही उजार करची. कित्याक काय? आज आमचीं भुरगीं जेवण पेड्ड्यार करतात. कितेंशें चूक जाली आवय बापायची, वो बरें रांदूंक ना, मारलें भायर, शेवटिलें, सुण्यांक घातलें, दुकरांक घातलें. हें भुरग्यांचें बरेंपण न्हय. जायते फावटी उदक व्हांवत आसा, आमी तें पिड्ड्यार करता. आज उदकाक लागून कितले हालावाल मनशाचे जावचे आसात. फुडाराक घोडे उदक आमकां ह्यो बाटल्यो मेळच्यो नात, घोडे कसलें उदक खावंक पडटलें तें आमी नको. पूण उदकाचो वापर बरे भाशेन भुरग्यांनो आमी करुया. तेच बरोबर फटी मारप न्हय, जास्ती मारप न्हय, दुसऱ्यांचेर तापप, रागार जावप न्हय, हें वायट. आनी ह्या खातीर आमी कितेंय दुसऱ्यां लागीं मागता तेन्ना, अदी करून आवय बापाय लागीं मागता तेन्ना तुमचे प्लॅन्स तांकां उक्ते करात आनी ती खुशाल जातली. जरूय रागार जातली, पूण तुमच्या जिवितान ती बरेंपण हाडूंक वावुरतली. चोरी नाकात, नागूय नाकात, फोटोय नाकात, दुसऱ्यांचो मान पिड्ड्यार करिनाकात, दुसऱ्यांच्यो खबरो भुरग्यांनो करिनाकात. तुमचें कुटुंब जेजू सारकेलें कुटुंब, आनी जेजू एका कुटुंबान जल्मलो जाल्यार तो जाणवायेन, पिरायेन आनी देवा मुखार आनी मनशां मुखार तो वाडत गेलो. आज आमच्या भुरग्यांक ही देख दवरतना आवय बापायनो, तुमी तुमच्या कुटुंबान तुमचे वरवीं भुरग्यांक कुटुंबान जल्माक हाडल्यात. कित्याक? तांची वाड करचे पासत, तांकां बरो रस्तो धरचे पासत, तांकां आदार करचे पासत. चिंती नाकात भाव भयणानो, म्हजो पूत म्हाका जोडटलो आनी खावयतलो, म्हजी धूव म्हाका पोसतली. चिंती नाकात. एक फावटी लग्न जालीं, ती गेलीं वाऱ्यार पडलीं अशें समजात. ती आमकां पोसतली वो घालतली म्हूण हें दवरिनाकात. तुमचो कायदो तुमी भुरग्यां खातीर करीत जाल्यार देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. ह्या खातीर भाव भयणानो, चुकी घडटात तेन्ना कोणाय लागीं चुकी घडटात, भुरग्यां लागीं, आवय बापाय लागीं, तेन्ना बोगसण्याची गरज. बोगसणें एकदम मोलाचें आनी गरजेचें. आनी बोगसण्या वरवीं आमी ग्रेस जावंक शकतात, देवा सारकेलीं जावंक शकतात आनी आमकां देवूच म्हणूंक जाता. भाव भयणानो, अदी करून आवय बापाय लागीं मागता, भुरग्यांक शिराप घालिनाकात. आनी तुमी तांचे सोबें आशा सोडात, पूण तुमचो एकवट दवरात. भुरग्यांनी तर तुमकां घात केलो परवा ना, पूण तुमी लग्ना दिसा एकामेकाक भास दिल्ली, एकामेकाक विस्वाशी रावतलीं म्हणटच तुमी एकामेकाक थंय गोट रावात. कितलें तुमच्या जिवितांत अदुरुश्ट येवं, जावं भुरग्यां वरवीं जावं दुसऱ्यां वरवीं, तुमचो एकवट सांबाळात. कित्याक? आवय बापायचो एकवट मोलाचो. एकामेका थंय ब्लेम गेम खेळो नाकात. तुवें तशें केलें, म्हजो भुरगो वायट जालो, तुवें तशें केलें, म्हजें भुरगें एक भाशेन रस्त्यार पडलें, ताणें चूक केली. ना ना भाव भयणानो, तुमचो सुसेग तुमीच पिड्ड्यार करिनाकात. एकामेका थंय विस्वाशीपणान तुमी भास दिल्या, तो विस्वाशीपणाचो रस्तो सदांच दवरूंक वावरात. आनी करूंक सोंपें न्हय. हें करूंक तुमच्या भुरग्यांक वाडोवंक, आनी तुमचीं भुरगीं तुमकां घात करता तेन्ना, त्रास दिता तेन्ना
हें मानून घेवंक एकदम आगोड. जायते फावटी आवय बापूय म्हणटात, कित्याक म्हज्या पुतान अशें म्हाका केलें, कित्याक म्हज्या धुवेन म्हाका असलो घात केलो. भाव भयणानो, हें जेजूच्या कुटुंबांत जायते आमकां दिसून येता. ताच्यो पिळगा आज आमी वाचल्यात, ताच्यो पिळगा आमी नियाळ्ळ्यात, तातूंत त्यो बायलो आसात तांचें जिवीत बरें न्हय, आमच्याय कुटुंबाचें जिवीत घडये निसवणपणाक पावलेलें आसा. पूण गरजेचें तें मागण्यांत ती रावात. आवय बापाय न्हू, मागण्यांत ती रावात, मोगांत विस्वाशी रावात, एकामेकाचो मान उबय नाकात, एकामेकाचो मान दुसऱ्यांक एक भाशेन सांगून तुमचें जिवीत कोडू करिनाकात. तेन्ना तुमच्या जिवितांत बरेंपण येतलें आनी तुमी जेजू भाशेन गोवायकी दिवंक पावतल्या. आमच्या कुटुंबांनी तुमी अदी करून भुरग्यांक जल्माक हाडलां, तांकां मोग, मागणें, मान आनी पासियन्स एकदम गरजेचें. आज पासियन्स ना जाल्यार कुटुंबाचें जिवीत निसवणपणाक पावता. जेजू आमकां आदार दिता. कसलें आमचें जिवीत जावं, कुटुंबान कसलेय प्रश्न येवं, भुरग्यांनी आमकां कसलोच घात घेवंक, देव आमकां सांडिना. एकामेकाक विस्वाशी रावात आनी देव तुमचीं बरेपणां ओळखून घेवंक तुमच्या कुटुंबान जेजूक जल्माक हाडूंक, आमच्याय कुटुंबान जेजूक जल्माक हाडूंक आनी उदी करून काळजाच्या गोट्यान जेजूक जल्माक दिवंक जेजूचे गोवाय बरेपणान जावंक आमकां आदार आनी गोठाय मागुया. उबी रावया. देवा लागीं आमकां जायतें मागचें आसा. ह्या वेळार आमच्यो गरजो ह्या भुरग्याच्या तोंडांतल्यान सुर्गीच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमच्या कुटुंबान बरो मार्ग दाखोवंक, तांकां बरी बूद दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी कुटुंबाचे होक राखूंक ताका जाता तितल्यो बऱ्यो सुविधा दिवंक ताका बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता तुका. आयज आपलेच रगत आपल्याच रोगताक वळखूंक विसरता, तर असल्या परिस्थिती बेलार आमच्या कुटुंबांनी अदीक मनशां लायेन वागूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता तुका. आयज ह्या 8व्या नोवेनाची मांदावळ करतल्या सगल्या भुरग्यां पासत मागुया. केरीत भाशेन ताका बरे मनान आनी जाणवायेन भरूंक आनी ताची शिकोवप बरे भाशेन जावन ताचे पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता तुका. जेजूच्याच नांवान बापा, आमच्यो गरजो ह्या भुरग्याच्या तोंडांतल्यान भुरग्यां बसत आनी आम्हा समेस्तां बसत तुजे तांय आमी घातलेल्यो आसात, तेतूं स्विकार कर. तुका जाय जाल्यार त्यो आमकां दी आनी आमकां समाधानान तूं भर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उंड्या दाकारो सरवी आमच्या जिविताची भेट बापाच्या हातान घालया. भेटवणीच्या वेळार गीत गाऊया. C38 तुकाच बापा, पेज नंबर 44. C38 पेज नंबर 44. तुकाच बापा, चूर मोशी, नीता तुका एकाने. तुकाच बापा, चूर मोशी, तुझेच ते गुरगाशेली. मोशी हाकी, मोशी पायगे, स्वीकार कर आता गोशी. तुझो महिमा प्रगट कर, शुभ खबर सगळ्यांक दिगो.
जावया पुरबायच्या भावां भयणांनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे सोबेची देणी पवित्र खोर आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या श्रेश्ठ बलिदानान तूं दिताय त्या सर्गींच्या खाणा पिवणा वरवीं नवी गोठाय आमकां मेळूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. तुमची सोवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत आयपाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सोरूप काड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवद्यां वरवीं पुरगोटलें. उतरा व्हडत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे पुर्बेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणीची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दलबरांत सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्रतून सगल्या पवित्रपणांची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हेच खोशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे हे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मुडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मौची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातूच ताणें हे कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाहसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी ही सोमेस घेयात आनी आतले हें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची ही कास नव्यानी सासणी कराराचे हें रगत. पातकांचे हें बक्षण मेलच्या तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत तें वारो उथोले हे म्हज्या उगडासा कोरा. So good for go to Somianci su duce morulami soborunta. Duce buloci von porami porguta. Duce iria gami omega. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखेपरी तुमचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सोगडी आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया. रेमंड हो आमचो भाव सोपून गेला, ताका सुर्गीचें सूख मागुया. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांक त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कारिया जुजे वजे बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताजे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, ह्या जेजू सांगाता, ह्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एक पोरणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयलेले मागणे सगळे आमच्या हात जोडून सवकास बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओत्र एकठांव. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांत. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या भविसुबेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजू चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिली संसाराची पाप काटिली आमची काकूट देवाची शिली संसाराची पाप काटिली आमची काकूट देवाची शिली संसाराची पाप काटिली आमकां शांती दे, शांती दे. इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावया. D16 जेजू म्हज्या, पेज नंबर 55. D16 पेज नंबर 55. Jesu moja girbal mosodu Moncha zale na ciebie do zemli Uridu
Jesu, korim kazan moja. Tu Jesu gun, tu Gio mit reskai. Yo mnie Jesu, korim kazan moja. जेजू मोगाळा तूं एका कुटुंबांत जल्मला आनी आमच्याय कुटुंब ग्रेस करूंक सदांच तूं आमच्या सांगाता आसा. आमकां बरेपण दिवंक आमच्या आदारान तूं येवंक सदांच तुजी खोशी आमचें कुटुंब वाडय. आमच्या भुरग्यांचें जिवीत तुज्या हातान आमी घालता. तांकां तुवें राख आनी सांबाळ. तांचें जिवीत तूं जाणवायेचें कर. तांचें जिवीत तूं बळान भर. Jesu moja kirbor mosot unsha zala tachi vidu zedni dori duche karis movandoli maka dosus surun mutsunaga dori duche karis movandoli
Gesù, glorificar Moja, Tuci Sugar, Luci Omnipresent. Eu ne Gesù, glorificar Moja. प्रार्थूया. मोगळ बापा, तुझ्या घरांत एकठांय जावन ह्या तुझ्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन तुजी कोण वडाय आमी चाकूंक पावल्या. आमची सोडवणेची दोबाजीक परब लागीं आसा. ही परब फावो ते भुक्तीन सोबरबूंक आमी तयार कर म्हूण आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोवे असो. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी जेजूचे गोवाय कुटुंबान जावंक तुमकां धाडटा. देवाची वडकार. मातशें बसुया. आज आमच्या सगल्या भुरग्यांक ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतल्यांक आमची शाबासकी आनी आमची दिनवासनी. तुमी परबेक जाय तो आदार करतात. ह्या खातीर आमी सोंत आसता आनी खुशाल जाता आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें आमी करूं म्हणटा. फाल्यां तरणाट्यांक भेटयलोलो दीस म्हणटच सगल्या तरणाट्यांनी मिसांत वांटो घेवचो म्हूण आमचे खालते आवडे. आनी तुमी जायते जाणां मिसांत वांटो घेतला देखून तुमकांय आमी दिनवासता. तुमकांय आमी आर्गां दिता. Guarda-lo, Besai,